इन्स्पेक्शन लागली न्ही आमी पळयलां की लास्ट टायम एक व्हडलो इशू जाल्लो आनी गार्बेज ते भायर हाडून उडयताले, मागीर ती सगळी जळा मळार पडटाली, मागीर ती गोरवां खाताली, कुत्रे खाताले आनी मागीर सगळो दोश आमचेर येतालो. सो आमी तांकां पयलीं नोटिसीस काडल्यो. म्हणजे एक तर आमी पयलें की सगळ्या दुकानवाल्यांनी आपली दुकानां स्टॉल सोडून तांणी भायर दुकान घाला, म्हणजे डबल दुकान घाला आनी वाट जी आसा ती टोटली ब्लॉक केल्या. म्हणजे जो स्टॉल SGPDA मार्केटान तांकां अलॉट केल्ले आसा त्या स्टॉलार बिजनेस जायत ना, पूण जो फुटपाथ आसा लोकांक चलपा खातीर ताजें सगळ्यांनी हें केलां. आमी 2-3 हाजेय पयलीं ड्रायव्ह घेतिल्ल्यो, पूण मागीर खंय तरी आमी ती सिस्टम नाशिल्ल्या कारणान हें जालें. सो आतां आमी परती पयर जेन्ना गार्बेजीचो व्हडलो इशू जालो म्युन्सिपाल्टीचे, आमी म्युन्सिपाल्टीक सांगलें काड म्हणून, म्युन्सिपाल्टीचें हें आशिल्लें की गार्बेज सेग्रिगेटेड नासता म्हणून. आनी आमी सगळ्या कडेन जेन्ना पळयलें तेन्ना खरें आशिल्लें तें. आमी सगळ्या कडेन तांकां आपोवन एकदां उलयलें तांचे कडेन की तुमची दोनूय गार्बेज जी आसा वेट आनी ड्राय, प्लास्टीक सेपरेट आनी ड्राय सेपरेट हें करचें म्हणून. पूण आज आमी मुद्दम सगळे हांगा म्हणजे MNCचे ऑफिशियल्स, आमचो MS SGPDA सगळे हांगा मुद्दम पळोवपा आयले आनी अशें दिसून आयलें की लोकांनी दुकाना भायर आनी एक दुकान मांडलां आनी तें दुकान गुदांव केलां म्हणून. सो तांकां आमी सगळ्यांक नोटिसीस काडल्या. तांकां 2-3 दिसाचो टायम दिला आमी, फाल्यां म्हणपाना की आमकां टायम दिवना म्हणून. ती पॅसेज क्लियर करपा खातीर, फुटपाथ क्लियर करपा खातीर. ती सपोज ती करनात जाल्यार सोमाराकसून आमची एन्क्रोचमेंट ड्रायव्ह ही स्टार्ट जातली. आमचो ट्रक येतलो, आमचे मनीस येतले आनी ते उबारून व्हरतले आनी ते मागीर डिस्पोज करतले. सो तांचे एकदां तांकां बरे भशेन सांगपा खातीर आमी हांगा आयिल्ले. सेकेंडली गार्बेजी खातीरूय आमी खूब कडेन पळयलें की भाजी म्हणजे जी भाजी तांकां येता ती क्लीन करून ते सगळें ते थंयच उडयतात. तांकां आमी सांगलें तुमी जे तुमचे गार्बेज आसता पळय ती एका प्लास्टीकच्या हातूंत घालून तुमी सायडीन दवर, आमचे SGPDAचे मनीस येतले आनी व्हरतले म्हणून. ते केलें जाल्यार स्ट्रीमलायन जातलें म्हणून. सो आज एक बरे भशेन तांकां आमी एक वॉर्न करपा खातीर आयिल्ले. सोमाराक सपोज ते परतय सेम जालें जाल्यार एन्क्रोचमेंट ड्रायव्हूय जातली आनी गार्बेजी खातीरूय बी हें जातलें. आमी फायनींगूय केल्या. एकदां फर्स्ट टायम आमी धरलें जाल्यार 5,000 रुपया फायनींग सांगलां. सो ती आमी फायन मारतले, उबारून व्हरतलेच पूण ताका फायनूय मारतले. सो लोकांनी हाची दखल घेवची की हे सगळें मार्केट जें केल्लें आसा तें लोकांक भोंवपा खातीर केल्लें आसा, बरो स्वच्छ भाजी घेवपा खातीर केल्लें आसा, फुलां घेवपा केल्लीं आसा. सो तें परत एकदां हें करपा खातीर आमी हाजो एस्टिमेटूय तयार केला. आमी फूल मार्केट परतें टोटल रिनोवेट करपा खातीर सरकाराक प्रपोजल धाडपा आसा. ताणे करून टोटल रिनोवेशन ह्या मार्केटाचें आमी हातांत घेतलां. ताचे पयलीं ही एक ड्रायव्ह आमी सोमाराकसून स्टार्ट करतात, त्या खातीर आमी हांगा वॉर्न करपा आयिल्ले.